इश्टानो, आतां आमी शिंपेंतलीं मोतयां आयकुया. एकटो धाकटुलो भुरगो एक दीस एके बशीचेर प्रवास करतालो. खूब लोक आसलो पूण ताका बसपाक जागो मेळ्ळो ना. पूण ताच्या हातांत एक ल्हान बडी, सुकी बडी, आनी खूब काळजीन तो ते बडी घट्ट धरून आसा. बस धांवतना भुरगो हे वटेन ते वटेन लागता पूण तो ताजें लक्ष सगळें त्या बडयेचेर आसा. तेन्ना थंय एकटी बसून आसली एकटी जाणटेली अस्तरी ताका म्हणटा, तूं ती बडी घेवन आसा हातान ती कित्याक? तेन्ना तो भुरगो म्हणटा, हांव लुसीक भोंवडेक व्हरतां, ती म्हजी इश्टीण आनी आज पयलेच फावटी ती बशीचेर प्रवास करता. हां, ती अस्तरी म्हणटा, लुसी तुजी इश्टीण खंय आसा? हांगा कोण ना, तूं एकटोच आसा आनी बडी आसा. तेन्ना तो भुरगो म्हणटा, मॅडम हे पळय म्हजी इश्टीण लुसी. बडयेक हात दाखोवन म्हणटा, थंय एक मूय आसा. आनी अस्तरी अजाप जाता, विचारता, हे मुयेचें नांव लुसी? वय म्हणटा, वय, हांवें तिका लुसी म्हूण नांव दवरलां. म्हजे बागेंत ती म्हाका मेळ्ळी आनी हांव तिका पोसतां. ती म्हजी इश्टीण. आतां बशीचेर प्रवास करपाक आयलां आनी तिकाय बशीचेर व्हरुया पळय एक फावटी. पूण हांव तिका घेवन आयलां. ती म्हाका खूब आवडटा आनी तिका हांव आवडटां. पळय तो ल्हान भुरगो तो मुयेचेर माया करतालो, मोग करतालो. बरी गजाल जावं. आतां ह्या दिसांनी कावळ्यांचेर माया करपी आसात. सकाळीं उठून बिस्किटी हाडून ते बारीक चुरो करून कावळ्यांक खावोवपी आसात. सुण्यांक खावोवपी तरी कितलेशेच आसात. मांस सुद्दां रांदून हाडून सुण्यांक खावोवपी आसात, रस्त्या वयल्या सुण्यांक. मागीर माजरांक खावोवपी आसात, गोरवांक खावोवपी आसात. चड करून आमच्या देशांत हें जाता. हांगा कितेंय केल्यार जाता आमच्या देशांत. ती गजाल वेगळी. आतां ह्यो गजाली करतात त्यो म्हाका सगळ्यो मानतात अश्यो ना. चड करून सुण्यांक रस्त्यार खावंक घालप हें बरोबर न्ही. कित्याक मागीर ती उचांबळ जाता. मेळना जाल्यार मागीर वाटेर वेतल्या भुरग्यांक आनी खूब त्रास करतात. आनी आमी जाणा पेपराचेर वाचून कितल्या कडेन सुणी हांकां दुसऱ्यांक चाबतात आनी म्हणून. सोडा, ती गजाल वेगळीच. आतां मनजाती खातीर जर आमी इतलें करूंक तयार आसा तर आमी मनशां खातीर करूंक नाका? कितलीं दुबळीं भुरगीं आसात, तांकां कोण बिस्कीट दितलो? त्या कावळ्यांक बिस्कीट घालचे सुवातेर त्योच बिस्कीटी ह्या सरकारी इस्कॉलार वयचीं भुरगीं दुबळ्यांतलीं दुबळीं. गोंयांत तरी सरकारी इस्कॉलाक कोण वेता पळया तीं भुरगीं दुबळ्यांतलीं दुबळीं. आनी ताच्या परस दुबळीं भुरगीं आनी गोंयांत ना. उरलीं सगळीं प्रायवेट इस्कॉलाक, खाजगी इस्कॉलाक वेता. आनी ह्या भुरग्यांच्या आवय बापाय कडेन ताकत ना, तांकां वेळ ना, दुसरो उपाय ना म्हणून तीं तांकां गव्हर्मेंट सरकारी शाळेंत धाडटात. आतां ह्या दुबळ्या भुरग्यांक खातीर केन्नाय तरी, हांव म्हणना सदांच दिवपाक जाय, केन्नाय एकट्याक एक बिस्किटीचो पुडो दिलो कांय बरें जावचें ना? तांकां कितें बरोवपाक कितें वस्तू जाय त्यो खंय तांकां शाळेंत मेळना. सरकार कांय त्यो दिना. तांकां बरोवपाक पेन्सिली म्हणा, पुसपाक तें पुसणें रबर म्हणटा आमी ताका तें म्हणात, नाजाल्यार बरोवपाची वही म्हणा, नाजाल्यार एक बॅग म्हणा, युनिफॉर्म म्हणा. कित्याक सरकार फकत एकच जोडी युनिफॉर्म दिता. तेंय सगळ्यांक दिना. विशिश्ट वर्गाच्यांक मात्र सरकार दिता. असल्यो गजाली आमी ह्या दुबळ्या भुरग्यां खातीर करूंक जायना. कित्याक तीं नेणटीं भुरगीं, ल्हान भुरगीं, तीं तांकां हें दिलें जाल्यार तीं फुडें शिकून वयर सरचीं ना जिवितांत. तांकां कलर पेन्सिली लागता, तांकां ते चित्रां काडपी
8 बूक जाय पडटा अश्यो कितें तांकां दिवचे हांव म्हणना तांकां पयशे दिना पयशे दिवची गरज ना पूण तांकां कितें लागता ह्यो गजाली आमी दिवं येता तांच्या खातीर आमचो वेळ दिवं येता तांच्या खातीर आमी चित्रकला म्हणा नाल्यार काणी सांगपाची कला म्हणा असले कितें स्पर्धा दवरूं येता न्ही आनी तांकां इनाम दिवं येता आनी अशें केल्ल्यान आमी त्या भुरग्यांक जिवितांत वयर सरपाक आदार दिता मनजातीचेर मोग करप बरी गजाल पूण मनजाती बरोबर मनजातीचो मोग करतना आमी मनशांचो मोग करूंक शिकलीं जाल्यार कितलें बरें जाता आसलें न्ही मनजातीक आनी मनशांक एकाच पावंड्यार दवरूंक जाता ना न्ही आतां कावळ्याक हांवें बिस्किटी दिल्यो ना म्हणून कावळो काय उपाशी मरचो ना न्ही म्हाका दिसना कावळ्याक आमच्या भारतांत खावपाक जाय तितलें आसा आनी तें खावन दीस काडटा पूण भुरग्यांनी तें खावपाक जाता वय जायना न्ही म्हणटच आमी मनजातीचो मोग करतना मनशांचो मोग करूंक शिकुया चड करून दुबळ्या धाकट्यांचो आनी त्या दुबळ्या धाकट्यांतूय गरीब शाळेक वयच्या भुरग्यांचो ते रस्त्यार भीक मागपी आसा तांचो मोग कर म्हणना ते धंदो जाला तो पूण शाळेक वयचीं भुरगीं आसा सरकारी शाळेक वयचीं भुरगीं आसा तांच्या खातीर आमी खुबशें कितें केलें तर जाल्यार हीं भुरगीं जिवितांत वयर सरतलीं आनी तांकां मानान आमच्या समाजांत दीस काडपाक एक संद मेळटली तर आमी सगळ्यांचो मोग करतना दुबळ्या धाकट्यांचो करुया आनी चड करून ल्हान भुरग्यांचो करुया आनी भुरग्यां भितरूय आमी ह्या सरकारी शाळांनी शिकच्या भुरग्यांचो मोग करूंक शिकुया देव बरें करूं आनी मोग आसूं